नमस्कार, प्रुडंट मीडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. वेंचणुकेंत कोट्याधीश उमेदवारांचो आंकडो वाडलो 30%. नॅशनल इलेक्शन वॉच संघटनेन उमेदवारांच्या येणावळ प्रतिज्ञापत्रांचो केलो अभ्यास. 71% उमेदवार कोट्याधीश. कालवी बस अपघातांत चालवार जाल्लो समर्थ शिरोडकार उलयलो प्रुडंटा कडेन. ड्रायव्हरान उभो रावून ब्रेक मारपाचो केल्लो यत्न, कंडक्टर नाशिल्लोच. बसीन आशिल्ले 8 लोक पयलेच फावट आयकयात कालवी अपघाताच्या साक्षीदाराक. भाजपाचो जाहीरनामो म्हणल्यार उघड फटींगपणा. काँग्रेसीचो खासदार शांताराम नायकाचो आरोप, काँग्रेस सरकार करता म्हण गजालींक विरोध, मात त्योच गजाली भाजपाच्या जाहीरनाम्यात. दिवचले पड्ड्या वेसाश्रम मठान उजो लागून लाखांनी रुपयांचे लुकसाण. मठातल्या स्वामीच्या रुमातल्या सामानाचो लासून गोबर. हायड्रंट चलना जाल्ल्यान फायर ब्रिगेडीन साखळेच्यान हाडले उदक. अधिकारी बेजार. आणि खेळा मळार गोंय विद्यापीठाच्या चलयांच्या क्रिकेट सर्तीन काणकोणच्या मल्लिकार्जून कॉलेजीचे जैत. गोयच्या पंगडाचे खेळगडी भारती गांवकाराची ऑलराऊंडर कामगिरी. भारती थाल्ले सर्तीतले बेस्ट प्लेयर. आता खबरो विस्तारान. हे वेंचणुकेन कोट्याधीश उमेदवारांचो आंकडो 30% वाढला. नॅशनल इलेक्शन वॉच हे संघटनेच्या गोयच्या फाट्यान 215 उमेदवारातल्या 129 उमेदवारांच्या येणावळ प्रतिज्ञापत्रांचा अभ्यास केला. तातून 92 कोट्याधीश आसात. 2007 फाटल्या विधानसभा वेंचणुकेन 41% उमेदवार कोट्याधीश आशिल्ले. हे फावट हे प्रमाण 71% पावला. वी हॅव फाउंड दॅट आउट ऑफ दीस 129 कॅन्डिडेट्स 92 कॅन्डिडेट्स आर करोडपतीज. सो दॅट मीन्स 71% ऑफ दीस कॅन्डिडेट्स आर करोडपतीज. इन 2007 41% ऑफ दीस कॅन्डिडेट्स आर करोडपतीज. Starting with Shyam Satrdekar of Congress from Kursharan. He is having total assets of 30 crores and he has filed income tax return for 2010-11 of 5 crores and 5 lakhs, 5.05. Followed by Govind Savan, Nirmala Savan, Jyoti Alemao, Subhash Faldesai, Churchill Alemao, Ganesh Gaonkar, Michael Lobo. Shyam Satrdekar of Congress from Kursharan constituency has the highest income asset worth 25.30 crores. Followed by Jyoti Alemao of from 4.89 crores in 2007, Shyam Satrdekar has gone to 30.2 crores, which means an increase of 25.3 crores. Then he is followed by Jyoti Alemao. His assets have increased from 9.12 crores to 31.26 crores, which means there's an increase of 22.13 crores. The Speaker of the erstwhile Assembly, Mr. Pratap Singh Rane of Congress, has an asset increase of 17.04 crores, which means he had filed the income tax returns of 8.82 crores in 2007. And now, for the 2012 elections, he has shown his assets as 25.87 crores. Highest percentage increase is for Alice Reginald Lawrence of Kurtoring, but you know, I was just looking at the figures and the figures looked, his assets rose from 7 lakhs in 2007 to 1.16 crores in 2012. Major parties, it seems like all the parties have given candidates to tickets to candidates who have declared criminal cases on them. Congress has given 9 out of 33 candidates that we have analyzed. BJP has also given to 9 such candidates out of 27. Trinamool Congress has given to 4 out of 18, NCP has given to 2, and independents we were able to analyze 18, out of which 3 have these pending criminal cases. Of these 129 candidates, 30 candidates have declared that they have criminal cases against them, which comes to about 23%. If we compare it with 2007 elections, at that time there were 18% such candidates, so it does look like that there is a little bit of an increase
in these type of candidates that have been given tickets by the political parties. कालवीन हेच्या उदकान बस बुडून 4 भुरग्यांसयत 6 जणांक बुडून मरण आयिल्ले. हे बसींत आशिल्ल्या लोकां मदीं दोग जाण वाटावले, ते ड्रायव्हर आनी समर्थ शिरोडकार हो 17 वर्सांचो भुरगो. वेळ बरो म्हण दाराचेर आशिल्लो समर्थ सालवार जालो. त्या खिणाक कितें घडलें ते समर्थान स्वता प्रुडंटाक उलोवन दाखयलें. ताच्या बापायनय समर्थाची तेन्नाची मनस्थिती प्रुडंटाक सांगली. श्यामसुंदर फट्टेच्या रिपोर्टान पयलेच फावट प्रुडंट तुमच्या मुखार हाडटा कालवी अपघाताच्या साक्षीदाराक. त्या दिसा हांव फाटल्या सिटा कडेन आसलो, फर्स्ट सिटा, तेन्ना तो लोक कालवे देंवपाक आसलो, तेन्ना तो फुडें घेवपाक आसलो. तो सदांच बस धक्या कडेन फुडें घेवन फाटल्यान घेता रिवसान. तेन्ना तेजो तो ब्रेक लागूंक ना आनी तेन्ना ती बस भितर गेली. तेन्ना हांव इतक्या पर्यंत भितर गेलो आनी तेन्ना हांव जनेलासून फुडल्या सिटाच्या फर्स्टूच जनेला तितूनसून हांव उदीक भरलें. आख्खें कोणाकसून उदीक येयलें बसीन पत्रो फुटोन. तेन्ना हांव जनेलासून भायर सरलां आनी हांव वयर सरलां. म्हाका तितलें पेंवंक कळनासलें म्हूण हांव धडे पर्यंत येयलो पेंवन. तेन्ना तो राजेश तोच बस चलयतालो आनी ताणें धक्यार देंवताना उबो रावन पासून ब्रेक मारपाचे प्रयत्न केलो. आनी कंडक्टर हो अर्द्याक देंवल्लो गॅरेजी कडेन उदकाच्यो बाटल्यो म्हणून भरपाक. तेन्ना हांव फाटल्यान आसलो फाटल्या सिटार आनी भितर 4 जाण धाकटी भुरगीं आसली. एकलो अंकल आसलो तो फुडल्या सिटार बसलेलो आनी ती मोठी बायल आसली ती म्हाज्या फुडल्यान आसली आनी बसीन उदीक येयना फुडें ती फाटल्यान धांवली. कंडक्टराचें नांव तो विष्णू हरमल, ताका नानू म्हणटा हांवलेल्यान. तो विष्णू हरमलकर तो आयल्यान देंवल्लो उदकाच्यो बाटल्यो कितें करपाक गॅरेजी कडेन. ते गॅरेज आसा थंय तो देंवल्लो. तेन्ना हांव फाटल्या सिटा कडेन फर्स्ट सिटा कडेन उबो आसलो. फुडें घेतलो आनी लोकांक देंवयतलो म्हणून आतां दार उगडटलो. आनी तूं ते बसीर कित्याक धरलो? म्हणजे हांव बेश्टो हांव नाशण्या चडलेलो. हांव बेश्टो रावणाक म्हणून वयतालो बसीर तो वळखीचो म्हणून. हांव सद्दां कॉलेजीक वयतालो तेज्या बसीन पयलो. आनी ते दिसा म्हाका सुटी आसली. तेन्ना हांव बेश्टो आतां वचपाक आसलो. हांव भितर उदीक उदकान गेलां फुडें. हांव म्हाका आनी फुडलें कांय दिसोंक ना. आख्खे दोयार काळ गेलो तेन्ना हांवें जनेलाक हात घातलो. उदीक सारकी चिकलाक बस लागली तेन्ना हांव मागीर तेन्ना हांव जनेलासून कॉल लोट उदकाचो लोड मारता तेन्ना हांव भायर सरलो जनेलासून. आनी ती बायलां तेंच्यांनी म्हाका आनी कांय जालें जप करूं सारकें उदीक भरलें बसीन जनेल सगळें पॅक जालें. आनी ती बायल केन्ना जेन्ना पांयांतलें उदीक जालां तेन्ना ती बायल सारकी फाटल्यान धांवली उदीक भरना फुडें. भुरगीं थंयच बसोनूच आसली सिटाचेर. तिंकां कांय कळोंक ना उदीक भरलां बस देंवता ती. पूण तो ड्रायव्हरान ब्रेक मारपाचो तो प्रयत्न करतालो. उबो रावन पासून ताणें ब्रेक मारलो. आनी शेनवारा दिसा आमी वचोन थंयसर आमी कितें पळय मागीर आमी सांगलें की अशें अशें जालां आनी तो भियेल्लो आसलो आमचो भुरगो. पण आमी जेन्ना आमकां पुलीस येवन आमकां हें केल्या उपरांत सगळें जाल्या उपरांत आमी तेंच्या बरोबर रातभर भोंवले की कळपा खातीर जी भुरगीं आनीक बी आसली जाय रे तेंचे पळोवपाक म्हणजे सारकी गॅरंटी करपाक की हें भुरगें घरा पावलां काय ना तें. कित्याक सब इन्स्पेक्टर वडारकर हो आमच्या बरोबर भोंवलो. तेच्या पांयांक लागलेलें कट पडलेलो तरी आसतना ताका चलोंक जायनासलें. इंजेक्शन घेतलें ताणें तसोच तो आमकां घेवन कारोणा ह्या वटेन भोंवले. आमी रातचे 12:30 वचोन आमी दार मारून मारून कळंगूटकर म्हणटा हे फॅमिलीक उठयली. आनी हे फॅमिली कडेन विचारून घेतलें आमी की बाबा अमकें भुरगें हें तूं वळखता काय म्हणून. कित्याक आमचो चेड्याक मातशें पळयल्लें की तें चेडूं अमके कडेन देंवलां म्हणून. तेन्ना ताका आमी वचोन विचारलें की अशें अशें आहा केन्ना तें भुरगें तुमच्या वांगडा देंवल्लें काय ना. तर तें म्हणलें आमकांय खबर ना. तेन्ना ताणें 2 नांवां दिलीं आमकां. तीं नांवां घेवन आमी परत गेले. आमी पिटर म्हणटा पळय तेंगेर. आनी तेंचें दार खूब मारलें आमी, धाडयलें बडयलें. खूब सकयल आसलें घर तेंचें पूण तीं उठलीं ना. उठलीं ना म्हणटच आमी परत घरा येयले. आनी आमकां PSI'न सांगलें की वडारकरान की तुमी आतां वचा आनी मातसो समर्थाक सकाळीं 5 ताका धाड. हांव पूण आवटपोस्टा वयल्यान मनीस धाडटा म्हणून. आनी तेन्ना त्या प्रमाणे आमी 5 सकाळच्या उठोवन समर्थाक आमी तेंच्या बरोबर धाडलो आनी वचोन हें केलें की तीं चेडवां आसा म्हणून. ती चेडवां उदकान वचोंक ना म्हणून ती वाचल्या म्हणून. भाजपाचो जाहीरनामो म्हणल्यार उघड फटींगपणा असो आरोप काँग्रेसीचो खासदार शांताराम नायकान केला. एके वटयां भाजपा हायवेक विरोध करता आनी जाहीरनाम्यांत हायवे घालता. बेकायदेशीर मायनिंगाक विरोध करता मात जाहीरनाम्यांत उतरयना. अनुसूचित जमातींक विधानसभेच्यो सुवाती राखीव दवरपा खातीर पुनर्रचना आयोगा सामकार भाजपान जाप काडूंक ना. गांवांनी घरपट्टी रद्द करून पंचायती फ्राक करपाक सोदतात अशें भाजपाच्या जाहीरनाम्यातले मुद्दे शांतारामान उलोवन दाखयले. BJP manifesto attract provisions of section 420 of Indian Penal Code, which is cheating. As far as mining is concerned, they oppose it tooth and nail, but in their manifesto,
it only mentioned legal mining will be regulated. No word about illegal mining. They have said the administration of district hospital will be made autonomous. Now there is a very thin line between privatization and making an institution autonomous. They have now promised seats to scheduled tribes on proportionate basis. They should have cooperated with us. Forget about cooperation. They should have independently placed the case before delimitation, asked them to have a special census when delimitation was done, and seats would have been reserved. Their objection to the Right to Education Act is screening before admission. That is prohibited under the Act. Now they say, we would like to know whom we are admitting, and therefore whom we are admitting, and therefore screening is essential according to them. Now if certain provisions of Right to Education Act are not fulfilled by the minority institutions as also others, there is a grant in aid reduction. Grant in aid will suffer. They are objecting to this provision also. Management committee, which is provided in the Act, there 75% representation is given to parents or guardians of children. Thereby, according to them, minority institutions will lose their right of minority character and majority will rule over the minority. I am going to take this matter with the Ministry of Human Resource Development. आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय.